घराच्या बरोबर आसा काय आमच्या बरोबर आसा हे त्यांनी स्पष्ट करतो. आम्ही ताका कांयच करपाक ना. हो फ्रेश आमची कितें तेजी कितें मागणी आहा ती तुवें आमकां सांगली तुमी. आतां आमचें जें कितें आसा मागणी आसा ती तांकां कन्वे कर आनी ताका सांग मातसो बिळांच्यान भायर सर. नवस करीन रे
सिलेंडर